आता आमच्यो प्राचार्य प्रोफेसर डॉक्टर पुण्यकला सामंत हांचे लागीं मागता तांणी योगाराचें उलोवप करचें. परत एकदा तुमच्या वतीन योगाराचें उलोवप करपाक निरोप समारंभ. आमच्या परिसरात हाजीर आशिल्ले मुखेल सोयरे श्री प्रसाद लोलयेकर IAS सेक्रेटरी एज्युकेशन आणि डायरेक्टर ऑफ डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ आर्काइव्स, प्रोफेसर वजरीकर हेड कोंकणी डिपार्टमेंट, गायत्री काटवळ सायन्स विभाग ऑफ डायरेक्टर ऑफ आर्काइव्स. तुमकां सगळ्यांक ह्या निरोप समारंभाक परत एकदा येवकार. आणि आज दिसभर तुमी आल्यो आयकल्यो आसतल्यो. कोंकणींतल्यान कोंकणी भाशेचे भुरग्यां खातीर स्पेशली तांचे प्रिजर्वेशन कशें करचें, त्यो मुवी त्यो सगळ्यो कायम जे कितें आसतात ते भुरग्यां खातीर जे करतात ताचें संकल्पन प्रिजर्वेशन कशें करचें आनी तातूंत रिसर्चाक कसो हातभार लागचो हाजेरच हांव परत एकदा उलयतां की भुरग्याच्या त्या मनस्थितीचेर ते भरपूर परिणाम जातात आणि तातूनच ते भुरगे घडतात. सो नक्कीच म्हाका दिसता सायकोलॉजिस्ट आणि अदर पीपल हॅज टू वर्क आर्काइव डिपार्टमेंट आनी सायकोलॉजी डिपार्टमेंटाक भितर घेवन संशोधन ताचेर जावपाक जाय. सो प्रिजर्वेशन जातली आनी ताचें संशोधन जावपाक जाय. ताज्या खातीर आमची जी भुरगीं आसात तांच्यांनी ज्या ज्या गांवांत रावतात थंयसरल्या गांवांचेर त्यो रिती रिवाज्यो एकठी करून जर क्लब करून हाडत जाल्यार झुप्प करून व्हडलोसो डेटा आमच्या कडेन येतलो. सो जीं भुरगीं आज हांगा आयिल्लीं आसात तांच्यांनी आपापल्या गांवांत कुठेच स्टडी करून थंयसरलीच पयलींच्यो गोश्टी आसा किंवा पयलींची गाणी जी कितें आसा ती जाणटेल्या कडल्यान म्हणून घेवन तांचें रेकॉर्डिंग करून ताचें डिजिटायजेशन करून प्रिजर्व करून जर बॅक टू द तुमच्या डिपार्टमेंटा कडेन हाडून दिल्यार रोखडें कामूय जातलें आनी हे जे एक दिसाचो परिसंवाद आसा ताका यश मेळटलें अशें म्हणटा. ओके, सो तुमकां परत एकदा येवकार दिता आनी हांव सोंपयतां. देव बरें करूं मॅडम. परिसंवादाच्या अहवालाचें हांव थोडे भितर सादरीकरण करतां. पुराविलेख खातें गोंय सरकार आनी सरकारी महाविद्यालय खानोळे हांच्या जोड पालवान 5 ऑगस्ट 2026 ह्या दिसा बाल संपद संकलन संवर्धन आनी संशोधन ह्या विशयाचेर एका दिसाचो परिसंवाद घडोवन हाडलो. उक्तावण सुवाळ्यात प्रोफेसर डॉक्टर किरण गुरकुले हांणी बीज भाशण केलें. तांणी आलेयाचेर खोलायेन चर्चा केली. तशेंच आवयच्या दुधा विशीं महत्व सांगलें. दीप प्रज्वलना उपरांत मुखेल सोयरे पद्मश्री श्री विनायक खेडेकार हांणी बाल संपदेचे जतन आनी संशोधनाचे महत्व स्पश्ट केलें. पयल्या सत्राच्यो अध्यक्ष प्रोफेसर डॉक्टर किरण गुरकुले तशेंच वक्ता श्री कमलाकर म्हाळशी आनी पौर्णिमा केरकर आमकां लाभिल्ल्यो. तांणी काणकोण वाठारांतल्या आलयांचेर उजवाड घालो. तशेंच आल्लय आवयच्या कुशींतलें सैमगीत ह्या विशयाचेर सविस्तर म्हायती दिली. दुसऱ्या सत्राक अध्यक्ष ह्या नात्यान खानोळे महाविद्यालयाच्यो उपप्राचार्य डॉक्टर डिलेक्टा डिकॉस्टा लाभिल्ल्यो. तशेंच वक्ता ग्वादालूप डायस हांणी आनी पायणे मोने जाला ह्या विशयाचेर आपले मोलादीक विचार मांडले. तांणी आधुनिकतायेचेर उजवाड घालो. तिसऱ्या सत्राक अध्यक्ष म्हणून पुराभिलेख खात्याचे संचालक डॉक्टर बालाजी शणै लाभिल्ले. तशेंच वक्ता ह्या नात्यान मारोली सबिता कामत मंगळूरच्यान मुद्दाम आयिल्ल्यो. तांचो विशय कोंकणी बाळगीत मंगळूरचें जनपद साहित्य आशिल्लें. ह्या विशयाचेर चर्चा फुलून आयली, बरीच रंगली. तांणी आपल्या उलोवपांत सांगतना म्हणजे तांचे जे आचार विचार आहार ह्या संदर्भांनी तांणी खोल चर्चा केली आनी ताचें महत्व पटोवन दिलें. चौथ्या सत्राक अध्यक्ष ह्या नात्यान कोंकणी विभागाचे मुखेली प्रोफेसर डॉक्टर प्रकाश वजरीकर लाभिल्ले. तशेंच वक्ता सरोजिनी गांवकर आनी शुभदा च्यारी लाभिल्ल्यो. तांणी 70 वाठारांतल्यो आल्लयो तशेंच आल्लयेची गिरेस्त आनी गोंयची परंपरा हाचेर उजवाड घालो.
तसेच 5वे सत्र डॉक्टर आशा गेहलोत हांच्या अध्यक्षपणाखाला जाले. श्रीमती जानकी परब, डॉक्टर बालाजी शणै आणि सौ सिद्धी शेणवी तसेच गोपीनाथ गावस आणि कुरुकुरु काना आणि केरळातल्यो कोकणी आल्ल्यो ह्या विषयाचेर उजवाड घालो. या परिसंवादांतल्यान बाल संपदेच्या संकलन, संवर्धन आणि संशोधनाच्या कार्याक नवी दिशा मेळिल्ल्यान हो परिसंवाद यशस्वी थारला अशें हांव म्हणटा. आता फुडले सुवातेर प्राध्यापक अंजू साकरदांडे हांचे लागीं मागता तांणी आपलो अभिप्राय दिवचो. सगळ्यांक नमस्कार. अभिप्राय दिवच्या आदी एक म्हाका दिसता रेश्मा मॅडम, किरण आणि हांव भाग्यवान आसात आणि एक ताळी हांव सगळ्या लागीं मागता की दिवची आमच्या पुराविलेख खात्याक डॉक्टर बालाजी आणि तांच्या सगळ्या वावुरप्यांक. कारण हालींच जुलय ते ऑगस्ट मेरेन तांणी 3 सामके बऱ्यात बरे असे परिसंवाद वा कार्यशाळा घडोवन हाडल्यो आणि ताजे म्हाका उपस्थित रावपाचे भाग्य मेळिल्लें आसा. 15-16 तारखेक थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्रान लोक वेदाचेर आशिल्ले, तशेंच अणकाराचेर खांडोळा महाविद्यालयाच्या जोड पालवान आयोजीत केल्लो आशिल्लो आणि हो 3रो. सो हे 3य वेळार म्हाका उपस्थित रावपाचे भाग्य मेळ्ळें आणि हे 3य बऱ्यात बरे आशिल्ले. एका फुडले एक सामके एक से पडकर एक म्हणटा तशे परिसंवाद आशिल्ले आणि तांची टीम जी आसा ती बरे तरेन वावर करता. हो वावर तांणी बरे तरेन फुडें व्हरचो. आयचे सगळे जे मार्गदर्शक आशिल्ले ते एका फुडले एक पारंगत अशे आशिल्ले. आमचो कोंकणी समाज जो आसा तो गोंय, महाराष्ट्र, कर्नाटक आणि केरळ ह्या वाठारांत आसा आणि आमची जी कोंकणी माय जी आसा ती कोंकणी वात्सल्य सिंधू माय. म्हाकाय म्हज्या आवयची याद जाली की सायंगे वांयग्याची खेळची बेरणी वय अशे तरेन एक गीत भुरग्यांक जेवयतना लावपाचें म्हाका याद जालें. आनी म्हज्याय भुरगेपणांत हे कुरू कुरू काना जे हांगा मांडिल्ले आसा की संशोधनाचो विशय जावं सत्तरी जावं काणकोण ते सगळ्या वाठाराक, तशेंच क्रिस्तांव समाजांतली जी आल्ल्यो आसात त्योय आमकां आयकुपाची आज संद मेळ्ळी. विद्यार्थ्यांनी हे मुजरत याद दवरचें. आतांच तुमकां मॅडमीन प्राचार्यान सांगलां की तुमच्या वाठारांनी जाता तितले बेगीन तुमच्या आज्या कडेन वचून किंवा काकी कोण जाणटेली आसा तांचे कडेन वचून आतांच तुमचे कडेन मोबायल आसात, मोबायलाचेर ते डिजिटायजेशन करून ताजे बरोवन काडचे, ते लिरिक्स जे आसात ते बरोवन काडची आणि फुडल्या वर्सा परत मॅडमीन सांगला की हो परिसंवाद घडोवन हाडपाचे आसात. हांव एकूच म्हणटा की ह्या भारतीय ज्ञान प्रणालीच्या बुन्यादीचेर कोंकणी बालसंपद संकलन, संवर्धन आणि संशोधन करपा खातीर आशेचे किरण प्रकाशित करपाक पौर्णिमेच्या शुभ उपस्थितीत श्री विनायक गोपीनाथ बालाजीची सोबीत सिद्धी कमलाकर सरोजिनीचे सासायेत पूर्ण कलेत रेशीम दोरयेत बालवेदांत बरे तरेन संवर्धन ताचे जातले, साकार जातली आणि हाचे आमी आशावादी आसात. देव बरें करूं. देव बरें करूं मॅडम. आमचे मुखेल सोयऱ्याविषयी थोडी भितर वळख करून दिवची जाल्यार IAS श्री प्रसाद लोलयेकर सर आणि लोक संस्कृतायेचेर खोलायेन अभ्यास केल्लो आसा. तशेंच ते एक स्वता कवी आसात. तांची कविता आमी सिलेबसान शिकतात. तर शिक्षण सचिव IAS श्री प्रसाद लोलयेकर सर तुमच्या लागीं मागता की तुमी तुमचे उलोवप करचे. नमस्कार.
आयच्या ह्या एका दिसाच्या परिसंवादा निमतान समारोप सुवाळ्याक उपस्थित आशिल्ले सगळे माचे वयले मानेस माचे सगळे मानेस आनी वांगड्यानो, हांव आज हांगा उपस्थित आसा तो शिक्षण सचिव म्हण न्ही तर आर्कायव्जाचो सचिव म्हणून उपस्थित आसा, पुराभिलेख खात्याचो सचिव म्हणून उपस्थित आसा. तर चड वेळ हांव तुमचो घेना, कारण आतां पर्यंत दीसभर आल्यो आयकून हे तुमी न्हिजेच्या दोळ्यान पावल्या आसतली अशें धरता. म्हणटकीर ह्या वेळार उलोवप हें इल्लें कठीण काम. पयली गजाल, आलयाचें म्हत्व कितें तर जेन्ना आमी लोकवेद म्हणटात, लोकवेद हो शब्द मुळात फोकलोर ह्या पाश्चिमात्य शब्दा वयल्यान आयला. पूण फोकलोर भायलो पाश्चिमात्य फोकलोर आनी भारतांतलो लोकवेद हेतून थोडोसो फरक असो आसा की फोकलोर जेन्ना ते भायले पाश्चिमात्य लोक फोकलोर ह्या शब्द वापरतात, तो कारण कितें की तो सामुहीक व्यवहार, सामुहीक क्रियाकलाप इतलोच ताजो उद्देश आसता. पूण भारतांत ताजो इल्लोसो वेगळो अर्थ असो आसा की भारतांत अर्थ म्हणजे परस तो आयला की भारतांत लोकवेदाक एक परंपरेची सांगड आसा, एक ट्रेडिशन आसा, जे भायर आसा तशें ना. थोडे कडेन आसा पूण आसा तशें ना, किंवा ट्रेडिशन इन्सिस्ट केले वतना भायल्या लोकवेदाक. आनी पूण भारता भितर ताका एक परंपरेचे आयाम आसा, परंपरेचो आयाम आसा. आतां ताजे परंपरेचो जेन्ना आयाम येता तेन्ना दोन गजाली जातात. एक म्हळ्यार परंपरेचो आयाम हो परंपरेच्याच नदरेन पळयलो वता, तातूंत नवी नवी कितें कालानुरूप भर पडना. पडलीच जाल्यार पडना अशें न्ही, पडटाय बी खुबशे. आमी जर लोकवेदाचे प्रकार पळयले जायत जाल्यार पडला, पूण ती खूब तेजो हे स्लो आसा आनी ती आपोआप पडिल्ली आसा, ती मुद्दाम कोणी घाल्ली ना. पूण भायर तशें जायना, ते केन्ना केन्ना जातात. पूण हातूंत एक गजाल जाता की ही परंपरा तिगून उरता केन्ना, ती एका पिढी कडल्यान दुसरे पिढी कडेन गेली जाल्यारच टिकून उरता. हो तातूंत भितरलो एक धोका आसता. जर ती एका पिढी कडल्यान दुसरे कडेन सहज हस्तांतरीत जर जाली ना जायत, ती गेली ना जायत जाल्यार ती परंपरा तिगून उरना, ती परंपरा सोंपता. सुदैवान गोंयच्या लोकवेदांतले थोडेशे पारंपारीक जे लोकप्रकार आसात ते गेलात, पूण चडशे आसात, अजून तिगून आसात. पूण तिगून आसा तेतूं भितर जर सगळ्यांत जेका आमी डेंजर झोनाक जर कोण आसा जर म्हणले जायत जाल्यार हो आलयो हो प्रकार, तो खुबसो असो तिगून समजा जर ताका दवरली ना जायत जाल्यार तो तिगून उरतलोच, हाची शाश्वती ना. आनी आलयाचें म्हत्व अशें आसा की सगळ्यांत व्हडलें म्हत्व आलयाचें म्हणटा तें कितें तर दोन तरेन हांव दोन प्रकारे सांगता. एक महत्व अशें की आलयो हे आमच्या भुरग्यांक लोकवेदाचो पयलो जर वळख जर जाता जाल्यार ती आलयांतल्यान जाता. आमच्या लोकवेदाची परंपरेची जर पयली वळख कितें जाता जाल्यार ती आलयांतल्यान जाता. पूण हे भुरग्यां खातीर जालें. आमचे खातीर आलयाचें सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणटा तें एक गजाल जी म्हाका दिसता की आमी जी भास उलयतात ती भाशा आनी भुरग्याची भाशा हातूंत फरक आसा. आनी भुरग्याची भास ही चड युनिवर्सल आसा. उदाहरणार्थ मेमे म्हणले नंतर आमकां कळटा नुस्तें म्हण, पूण ते कोंकणी शब्द म्हळ्यार तो भुरग्याचो शब्द, तो भुरग्याची भास ती. कोको म्हळ्यार कोण आमी जेवपाचें म्हणटात, तशें हम्मा म्हणलें जाल्यार आमकां कळटा गाय म्हण किंवा म्हस म्हण. पूण हम्मा म्हळ्यार म्हस न्ही, शब्द जर केलो म्हण ही भुरग्याची भास तयार जाल्ली आसा. आनी ही भास ही जर खंयी वचून हम्मा म्हणलें जाल्यार तुमी हिंदी बेल्टाक आनी खंयच्याय बेल्टाक कन्नड बेल्टाक म्हळ्यार हम्मा म्हणलें जाल्यार कळटलें तांकां की हे म्हणजे भुरग्याची भास ही चड युनिवर्सल आसा. आनी ताची वळख ह्या आलयांतल्यान जाता. आज जर सोदपाक जर गेले जायत तुमी जर भुरग्याची भास कोंकणी, भुरग्याची भास खंयची काय म्हणत जाल्यार ती तुमकां आलयांतल्यानच चड मेळपाक शकता. आनी फक्त कोंकणीच न्ही, खंयच्याय आलयांतल्यान चड मेळपाक शकता. आनी ही भास हळूहळू नश्ट जायत वता, जी खरी म्हळ्यार नश्ट जावपाक नजो आशिल्ली.
पूण ती भास हळूहळू ना जाता ताका लागून आल्हयाचें म्हत्व चड आसा. आज गोंय सरकार तशें एकूणच भारत सरकार एकूण आमची जी लोकपरंपरा आसा मागीर ती मॅन्युस्क्रिप्ट आसूं किंवा बाकीचे आसूं तेज्या आर्कायवल म्हत्व जाणून तेजें आर्कायवल डॉक्युमेंटेशन करपाक सोदता. गोंय सरकाराची एक वेगळी स्कीम आसा आतां नवी आर्कायव्स डिपार्टमेंटान काडल्या ती ऑडिओ विज्युअल आर्कायवल डॉक्युमेंटेशन. त्या वरवीं हें डॉक्युमेंटेशन जातलेंच. खूब वर्सां फाटलीं जेन्ना हांव कला आनी संस्कृती खात्याक आशिल्लो तेन्ना आमी हे डॉक्युमेंटेशनाचो वावर सुरू केल्लो. पूर्णिमाबाई केरकर हांगा आसा ताणें आनी राजेंद्रबाई केरकरान आमकां खूब तेन्ना सपोर्ट केलो आनी आमी पूर्णपणे 70चे जे डॉक्युमेंटेशन आसा तें सोंपिल्लें आनी अर्दी काणकोणचें सोंपिल्लें. काणकोणचें अर्देच करपाक आमी पावले पूण त्या नंतर मागीर हांव कला आनी संस्कृती खात्यांतल्यान उच्च शिक्षण खात्याक पावलो. तेजे नंतर मागीर मुखार डॉक्युमेंटेशन तें जालें ना, तें थांबलें कित्याक वेगवेगळ्या कारणां लागून. पूण तें जावपाक जाय आशिल्लें. जर भारतीय पुराय गोंयचें लोकवेदाचें जर तें जर जाल्लें जायत डॉक्युमेंटेशन जाल्यार तें मुखाल्ल्या पिळगेक उपयोगाक येतलें. कांय गजालीचें डॉक्युमेंटेशन हांवें परतें हायर एज्युकेशनाकय केलां पूण तो आमचो हायर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो सब्जॅक्ट मॅटर न्ही. मागीर कोणी बाबा सांगलें की ही परंपरा नश्ट जायत चल्ला, तुमी मातशें डॉक्युमेंटेशन करून पळयात म्हणून आमची टीम आशिल्ली डिस्टावो आमचे जे कॅमेरा किंवा हे मूळ आमचें काम शिक्षणाचें शिक्षणीक डॉक्युमेंट हे डिजिटल शिक्षणाचें डिजिटायझेशन करपाचें. पूण तेन्ना त्या निमतान जे कितें आमचे कडेन आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो हे वापरून आमी केल्ले आसा. पूण आज हांगा डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्ज तें हें करता डॉक्युमेंटेशन स्वताची एक वेगळी स्कीम तेमी तयार केल्ली आसा. आनीक हांव चुकना जसत जाल्यार म्हाका दिसता आर्ट एंड कल्चरानूय एक वेगळी स्कीम केल्ली आसा अशा डॉक्युमेंटेशनाची. तर त्या वरवीं हें डॉक्युमेंटेशन जावचें आनी वेवस्थीत जावचें अशें हांव मागतां. कारण डॉक्युमेंटेशन करतना वेवस्थीत जावचें हें म्हणपाचें कारण अशें की केन्ना केन्ना कितें जाता की ते ऑथेंटिसिटी आमकां तपासची पडटा की ही ऑथेंटिसिटी तपासून मागीर तें कारण तें डॉक्युमेंटेशन सरकारी पातळीचेर ऑथेंटीक म्हणून वता म्हणटकीर तें त्या खातीर तेजें ऑथेंटिसिटी तपासची पडटा. तशें भुरग्या कडल्यान डॉक्युमेंटेशन करून घेतलें आनी तें हाडून आमी केलें अशें जावपाक शकना. तें जावपाक शकना तशें ना, तें जावपाकय शकता. पूण तेन्ना आमकां तें तपासचें पडटलें परतें बाबा हेतून ऑथेंटिसिटी कितली आसा, कारण तातूंत बाबा नंतरची भर आसा काय कितें किंवा तातूंतल्यान कितें बदलता काय कितें. आनी आलयाच्या बाबतींत दोन गजाली जावपाक शकतात. एक म्हणटा तें टेक्स्टाच्या बाबतींत तो जालोच टेक्स्ट आनी ती म्हणपाची न्ही पद्दत हें तातूंत भितरय कितें फरक आयलो काय म्हण तातूंत भितर फरक चड येवपाची शक्यता आसता टेक्स्टा परसय. कारण कितें आसा आमचो तो नॅचरल गूण आसता की मातशें आमी संगिता भितर सुद्दां मातशें इल्लें अशें हें घेवप त्या आलया भितर किंवा हरकती घेवप हरकती घेवप ह्यो आमचो नॅचरल हें ती त्यो हरकती हेतू भितर नात. आलया भितर किंवा खंय लय भितर हरकती ना पूण आमचो नॅचरल हें जाल्यार त्यो येता. सो त्यो आमी सांबाळच्यो पडटल्यो जेन्ना ऑथेंटिसिटी हाजी पळयतना किंवा बाबा तेजी चाली तेजी छंद तेजी लय बाबा ती सारकी आसा काय ना. आनी ती डॉक्युमेंटेशन करतना ती जतनाय आर्कायव्स डिपार्टमेंट घेतले अशी म्हाका खात्री आसा. आनी हें खंयच्याय सरकारी खात्याचेंच फक्त काम अशें न्ही की हें आमचें सगळ्याच हांचें काम. आनीक खांडोळा सरकारी महाविद्यालय फक्त खांडोळा सरकारी महाविद्यालय न्ही सगळेच महाविद्यालयां ह्या कार्याक हातभार लायतली अशें हांव आस्त बाळगयतां. आनी त्या मनान तुमकां तुमचें अभिनंदन करता की तुमी पयले मुखार सरले हें करपा खातीर. तुमचें अभिनंदन. सरकारी महाविद्यालय खांडोळा आनी आर्कायव्स डिपार्टमेंट दोगांचें हांव अभिनंदन करतां. आनी अशा प्रकारची सुरवात आज हांगा जाला. परिसंवादाची गरज ही ह्या सुरवात करपा खातीर आशिल्ली. म्हळ्यार ही सुरवात जाला ताचो शेवटय असोच वेवस्थीत जातलो अशें हांव धरतां. आनीक त्या निमतान आनीक विशय घेतना तुमी कोंकणीची
आलयो ह्यो घेतिल्ल्यान ताका गोंयाची मर्यादा ना. कोंकणी जंय जंय आसा तितले कडेन आलयो त्यो येतल्यो अशें आमी धरतात. आनीक त्या आलयांचे डॉक्युमेंटेशन व्यवस्थीत करपा खातीर तुमचे सगळ्यांचे योगदान आमकां मेळटलें अशी आस्त हांव परगट येता. आनी म्हाका हांगा ही संद दिले बद्दल तुमचे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं सर. आमकां मार्गदर्शन केल्ल्या खातीर आमी सदांच तुमच्या ऋणान उरतली. आतां आमी मुखेल सोयऱ्यांक शाल आनी यादस्तीक भेटयतात. मागता प्रोफेसर डॉक्टर पूर्णकला सामंत हांचे लागीं तांणी पुराविलेख खातें आनी शिक्षण खात्याचे सचिव IAS श्री प्रसाद लोलयेकर सर हांचो भोवमान करचो. देव बरें करूं मॅडम. तशेंच मॅडमी लागीं मागता की तिणें आमच्यो पुराविलेख खात्याच्यो डेप्युटी डायरेक्टर हांचोय बी भोवमान करचो. देव बरें करूं मॅडम. निमणे कडेन पुराविलेख खात्याच्यो विज्ञानीक अधिकारी गायत्री घाटवळ हांचे लागीं मागता की तांणी उपकाराचें उलोवप करचें. सगळ्यांक परत एकदा नमस्कार. आयचो हो परिसंवाद हो फक्त एक परिसंवाद न्हय तर ती एक सुखद समृद्ध आणि संस्मरणीय अशी एक अनुभूती अशें हांव म्हणटा. आल्लय हे एक जणू टायम मशीन. केन्नाय आयकल्यार आमकां आमच्या भुरगेपणांत व्हरून सोडटा. आयज असोच कांयसो अनुभव आमकां हांगा सगळ्यांक अनुभवपाक मेळ्ळा. शेणत चल्लेले आमचे दायज आणि संस्कृतायेचो जतन करपा खातीर ह्या परिसंवादाच्या रुपान सुरू जाल्लो हो प्रवास असोच फुडें चालू उरतलो अशी हांव आस्त बाळगितां. हो समारोपाचो सुवाळो जरी आसलो तरी जशें सरान सांगलें ही एक सुरवात आसा. हांगाच्यान प्रेरणा घेवन आल्लयांचें संकलन करून ताजेर संशोधन जावपाक जाय. तेन्नाच आमच्या ह्या परिसंवादाचे उद्दिश्ट साध्य जालें अशें आमी म्हणपाक शकतलीं. आयच्या परिसंवादाच्या समारोपाच्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून लाभिल्ले पुराविलेख तशेंच शिक्षण खात्याचे सचिव IAS श्री प्रसाद लोलयेकर सर आज मुद्दाम वेळ काडून हांगा हजर रावले म्हणून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या प्रत्येक उपक्रमाक तांचो सदांच तेंको आसता. तांच्या मार्गदर्शना खाला आमी आज हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडलो. सर देव बरें करूं. गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळे हांच्यो प्राचार्य डॉक्टर पूर्णकला सामंत मॅडम, सगळे प्राध्यापक तशेंच तांचे स्टाफ आणि विद्यार्थी हांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. डायरेक्टर आर्कायव्स डॉक्टर बालाजी शेणवी सर हांच्या मार्गदर्शना खाला आज आमी हांगा ही कार्यावळ घडोवन हाडली. तांकांय हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. सगळे रिसोर्स पर्सन्स जांणी आयज हांगा आपले अनुभव सांगून आमकां गिरेस्त केले तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या परिसंवादान वांटेकार जाल्ले तुमी सगळे सकाळच्यान उमेदीन हांगा हजर रावले. तुमचे ह्या आभार. डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्सची पुराय टीम जी हो परिसंवाद घडोवन हाडपा खातीर फाटले कितलेशेच दीस वावरत आसा. तुमकांय सगळ्यांक देव बरें करूं. फूड एंड रिफ्रेशमेंट्स, लॉजिस्टीक सपोर्ट, प्रमोशनल डिस्प्ले मटिरियल हांची वेवस्था पळोवपी सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आणि परत एकदा सगळ्यांचे आभार मानता.
देव बरें करूं.